Like, subscribe, and get notified. WRD Minister Subhash Shirodkar has disclosed that his department plans to construct another dam elsewhere by swapping the land near Salolim Dam with the Forest Department. The government land was presently encroached by farmers for growing various cash crops and earning a livelihood. They claimed that the land given to them as displaced persons from Salolim is not enough for families with 6 to 7 households. The Sent community also claimed their crematorium was on that land. Sir, any project is coming on that? किती project आहे पता? प्रोजेक्ट कसलो तरी येता म्हणटा प्रोजेक्ट येता कसलो असं फॉरेस्टाक दिला ते आम्ही फॉरेस्टात जमीन घेतात आणि डॅम बांदतात दुसरीकडे सी फॉरेस्ट कितें आसता जमीन घेता एक्सचेंज इन एक्सचेंज आपल्याला जमीन दिना कळ्ळें की ना इन एक्सचेंज जमीन घेता आणि दुसरीकडे जमीन दिता So what type of projects? Any idea? आय एम गोइंग टू गो फॉर अ डॅम डॅम बांदता आणि कित्याक लागून न्ही कितली कॅपॅसिटी जवळ कितलो जातलो खूब आसतलो म्हणजे दॅट कॅन टेक केअर ऑफ 1 or 2 विलेजेस कितली सुमार जमीन आसा ती 2 लाख ओके आता तुम्ही ते लोक मेळपाक आयिल्ले तेन्ना तुमची क्लियरिटी ते कितें ते आतां ते सांगना कित्याक काय म्हणटा तुमी कितें ते लोक विचारता आतां म्हणटाले सगळ्यांक खबर आसा डॅम येता दुसरे कडेन डॅम येता डॅमाच्या बदला आमची WRD जमीन आमी फॉरेस्टाक घेता आनी फॉरेस्टा जमीन आमी घेता लोकांक जमीन आसा अशी म्हणून ना मिसींग फॅमिली भितर आसा लोक मिसींग फॅमिली आतां कोण आमी जाता तेका 70 लोक आमगे मिसींग फॅमिली आसलो तो म्हणटा कोर्टांतल्यान तुमगे भायर पडला त्या लोकांक दिवची अशी म्हणून आमकां ना आमकां दिल्यार म्हणटा आमचेर येता म्हणटा कोण म्हणटा सुभाष सर म्हणटा तुम्ही गव्हर्नमेंटाची प्रॉपर्टी आतां एनक्रोच केल्या म्हटल्या पळय हय पण अशें एनक्रोच करप सारखें ना एंग्रोज करप सारकी ना गव्हर्नमेंटाची जमीन न्हू ती आमी एंग्रोज करप आनी त्या जमनीची आमी दावोय करना आमी फक्त दावो कित्याक करता आमची मशान भुमी आसा आमकां जर फाल्यां कांय एक बॉडी तर जायतलो जाल्यार आमकां लांकडां हाडपाना म्हणून हांव पंच म्हणून ते फुडें चलना म्हणजे ती जमीन जरी ते कुडक्या तरी आमकां दवरा ती फॉरेस्टान तरी आमी लांकड म्हणजे हाडटले हय रोवपा खातीर आमी खावपा रोवन खावची आमकां नाका आतां 40 वर्सां जाली 40 वर्सां रोयता आमी हय आमी आमगे सगळें सांग्यार बाजारान मार्केटींग करता न्हू लोक कणगां रोयता झाड कणगां रोयता कितें कितें रोयता आनी काजू बी जाल्यार थोड्या थोड्या लोकांनी घातल्या आमकां आतां कितें आमी सरकारा जमीन आमकां दी म्हणना पूण ती सरकारा कडेन दवर आनी आमचे कडेन कितें ना धरण फायदो कितें आसा आमकां